Like, subscribe, and get notified. Responding to allegations by Mandaram residents accusing him of using bouncers to intimidate locals over a land dispute, the Mandaram Sarpanch on Friday, 26 December 2025, denied the claims. He alleged that the Govekar family is planning to sell the seaside property to a native of Haryana. The Sarpanch stated that he would not allow village land to be sold to outsiders and added that he would file an FIR against those making false allegations. मांद्रेगांवचो सरपंच हांव आनी आयज 8 मंथ जाले म्हाका हांव सरपंच म्हणून मांद्रेगांवांत काम करतां आनी आयज मेरेन हांवें जायते इश्यू घेतले जेन्ना म्हाका इलिगॅलिटी कितें दिसता हांव रोखडोच एक्शन घेवपाक वयता म्हाका असले कोणाचो फेवर नाका आनी फर्स्ट थींग म्हणल्यार हांव सरपंच जावच्या पयलीं आसून जे दिल्लीकार हरियाणावाले बी आहा पळय भायले जे प्रॉपर्टी घेतात तेंचे हांव टोटल अगेन्स्ट आसा आनी म्हाजे अशी खूब ऑफर येतात म्हाजी जागा खूब आसा बट हांव भायल्यांक जागो हें गोंय विकपाचें काम हांव स्वता करिना आनी एज अ सरपंच म्हणून आतां म्हाका एक सयेक मेवला हें गोंय विकपाचें ही तरी बंद जावपाक जाय फाटले ग्रामसभेन आमच्याच लोकांनी इश्यू केल्लो की कन्वर्शन करप ना ह्यो सगल्यो वस्तू बंद करपाक सरपंचान सपोर्ट करपाचो आनी तेणी म्हाका सांगलेलें की आमच्या सब रजिस्टर जावं आमचें TCP जावं हिंगा तूं ऑब्जेक्शन घाल म्हणून तें आमी काम सगळें करपाक आमचें चालू आसा बट तें काम करता आसतना म्हाज्या नेबराक म्हाज्या शेजाऱ्याक म्हाका एक नोटिसान येयलें की कोण तरी एक हरियाणाचो महेंदर सिंग म्हणून आनी तो एक हरियाणाची गाडी घेवन भोंवता तेचो नंबर आसा 7777 477 त्या मनशाक कोण लागीं घेवचो न्हू वो टोटल प्रॉपर्टीन एंटर जावन ह्यो सगल्यो सेल्डिटा मारून कोणाक MOI मारून आख्खे आमचें मांद्रेगांव इकतो घेवपाचो तेचो प्रयत्न आसा आख्खें गोंयभर तो भोंवलो आसा तातूंत हो कालचो जो इश्यू आसा पळय ते खंय तरी एक्सपोज जालें ना जो भितर भायलो मनीस आसा भायलो मनीस इनवॉल्व आसा आनी तेणें प्रॉपर्टी ऑलरेडी MOI मारून घेतल्या हीच एक प्रॉपर्टी घेवन आनी एक एक्रॉस रिवर घेतल्या ही जावन आसा NDZ बफर झोन जस्ट 50 मिटर्स बीच आसा आनी तेचे उपरांत 50 मिटर्स जाल्या उपरांत रिवर आसा आनी 2000 स्क्वेअर मिटर खाजल लँड आसा आनी हे जे गोवेकर म्हणटा आपली प्रॉपर्टी म्हणटात पळय ते एक्रॉस रिवर ब्रिज घालून ताका हे सायडीन हाडून आपली प्रॉपर्टी कोटी घेवपाची तेंची स्वप्नां आसात आनी हेंची ही स्वप्नां हांव कशींच फुलफील करून दिवपाचो ना त्या निमित्तान तेणी म्हाजेर हे जायतें एलिगेशन घातलें तेचेर हांव तेंचो FIR घालतलो कित्याक तांणी जें म्हाजेर एलिगेशन घातलां तेतून म्हाका पर्सनल म्हाज्या लायफानूय म्हाका एक दाग कसो पडला कित्याक 8 म्हयने हांव जेन्ना म्हाजी कदेल घेवन आसा कोण मांद्रे ग्रामस्थ अजून सांगतलो जावना की हांवें खंय तरी इलिगॅलिटी केल्या वा खंयच्या डेल्लीकारांक हांवें सपोर्ट केला म्हणून तातूंत हे जे मनीस आहा तेच म्हाका सपोर्ट करपी आयज हांव सेम म्हाजो जो काम आसा तो हांवें हेंचे प्रॉपर्टीक लायल्या उपरांत हेंचो कायदो चेंज जालो हे जे आसले पळय आमचे NGO म्हणून काम करता एक स्वता हांव सांगता तुषार गोंयकर हो आख्खो गांव आमचो सांबाळपाक भोंवता जाल्यार हो मनीस आयज म्हाका बायट दिता म्हाजे विरुद्ध की हांवें इलिगॅलिटी थिंगा केली हांवें थिंगा फेन्सिंग मोडलें खांबे मोडले तेणी प्रूफ करून दाखोवचो थिंगा कॅमेरा लायलेले आसात हांवें खंयच्याच खांब्यांक हात लागना जाल्यार ते लेबर आसले थिंगा 17 तारखेर लेबर आसले आनी आमी नकळो जावन बिचार सावन येवन हेणी फेन्सिंग केलें जेन्ना हें फेन्सिंग पळय हेणी केलें तेन्ना म्हाजी एक 4:30 म्हाजी मिसीस गेली थिंगा कित्याक एक्रॉस दुसरे वाटेन म्हाजी प्रॉपर्टी आसा आनी नात म्हणल्यार आनी 2 प्रॉपर्टी आसात सर्वे नंबर 2664 ही म्हाजी सर्वे नंबर 2663 ही हांची गोवेकारांची पूण गोवेकारांची उरोंक ना थोडे ग्राम तेंचे गोवेकार रावल्यात तेणी विकूंक ना बट हे दलाल जाल्यात हेंकां एक गुजराती आमचो जो हरियाणाकार आहा पळय तेणें धाडलेले फेन्सिंग करात आनी आपणाक प्रॉपर्टी दियात मागीर तुमच्या उरल्या त्या सुटकेसी घ्या म्हणून तेंकां न्हीद पडना तेंकां ह्यो सुटकेसी जायो म्हणून हे इतले लोक जमले. This Christmas season, may your home be filled with warmth, comfort, and the quiet happiness that comes from being together. As winter settles in and the nights grow longer, may there be moments of laughter, familiar traditions, and simple joy that make the season feel timeless. May this time of the year invite reflection as well as celebration, a chance to appreciate what has been and to look ahead with hope for what is yet to come. Whether you're gathered around a table,
sharing stories, or enjoying a peaceful moment by yourself, may you feel surrounded by goodwill and kindness. Above all, may the spirit of Christmas remind us that joy is meant to be shared, love grows through generosity, and the magic of the season belongs to everyone, wherever you may be, no matter your age or from where you come. Wishing you a Merry Christmas and season filled with warmth, wonder, and heartfelt cheer, and also wishing you a Happy New Year 2026. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim.